कुंकळ्ळे वॉर्ड नंबर 6तल्या लोकांक फाटल्या 20 वर्सां सावन पक्को रस्तो ना. हाका लागून थळाव्या लोकांक गाडयांनी प्रवास करतना त्रास सोंसचो पडटा. वेंचून आयिल्ले आमदार फक्त फटीची आश्वासनां दितात, प्रत्यक्षात मात कांयच उदरगत करूंक ना. हाका लागून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. हो रस्तो जावचो म्हणून पीडब्ल्यूडी कार्यालयांत कितल्योश्योच फावटी मारल्यो, पूण कांयच फायदो जालो ना अशें थळावे सांगतात. ह्या दिसा कुंकळे कॉन्स्टिट्युएन्सी रस्त्या लागून भरपूर हें जालो आहा, गाजता. कोण बोटांनी खरपून रस्तो दाखयता नवो आनी कोण 30 वर्सां जाली म्हणटा की रस्तो जालो नाशिल्लो. आनी रस्ता आमी वॉर्ड नंबर 6 हो आहा पळय, असली फेस करताय. आमकां ह्या हितूर वॉर्ड नंबर 5 आनी वॉर्ड नंबर 6 एक टायमार एक आशिल्ले, मागीर डिवायड जावन दोन वॉर्ड केले. आनी दोन वॉर्ड करनाका, हिंगा जे जेन्ना एक आशिल्लो तेन्ना बरे व्हडले आदोगाद कावन्सिलर जाले, व्हडले टिचर म्हणनाका कावन्सिलर जाले, व्हडले व्हडले म्हणजे शिकलेले मनीस आशे पळय ते ह्या वॉर्डान कावन्सिलर जावन जाले. पण हो वॉर्ड आहा पळय तो डेव्हलपूच जालो ना. आं 15-20 वर्स जाले हो आतां रोड आहा. हो रोड आतां आमगे वॉर्ड नंबर 6 आहा. ह्या 6 रोड रोड कित्याक जालो ना हो? कितले आमी जेन्ना आमी बी एक एमएलए सपोर्ट करता पळय तेन्ना बी हाडून जेई दाखयल्ले, पण रोड फायल मिसींग जाताले रोखडो ट्रान्सफर जातकीर. पण हे कावन्सिलरांक ड्युटी आशिल्ली. हो हो रोड कित जाला, हो रोड दाखोवन आनी खंय बी डेव्हलप केलो तो आपल्याले खंय बी डेव्हलप केलो पळय त्या रोडा थिंग बी वचोन तेमी हो रोड दाखोवन आपल्या डेव्हलप रोडा थिंग घायल काय? पळय, आमचो हो जो रस्तो आहा न्ही, एक कमीत कमी आतां आमी रावपा लागल्या 15-20 वर्स मायज जाले आनीक कितलेशे आमचे आमदार येयले आनी गेले आनी हाडून तांकां दाखयले बी आमी. आनी आमी बीन वाड्या वयले सगळे एकठांय जावन थिंग ऑफिसान बी गेले, रिक्वेस्ट केली. तेमच्यांनी कितें म्हणलें, एनओसी दिवपा जाय आनी कितें कितें प्रोसेस करपा जाय ते बी सगळे आमी केले. आनी इतलें करून सुद्दां आमकां अजून मेरेन रस्त्याचें कांय हें ना, आमकां रस्तो करून दिवूं ना, अजून रस्तो जालो ना. आनी एवरी पावसान आमी हिंगा जे फोंड पडटा पळय न्ही, ते सगळे लोक आपल्या आपल्या दारान आपूण जावन माती घालून लेवल करून घेता. कित्याक दिसा टायमार कोणा कांय प्रॉब्लम आसना, बट रातच्या टायमार हांगा कोणी नव नवो मनीस येयलो जाल्यार तो ताका कळना कशें येवपाचें. आनी पडलाय बीन हिंगा कितले जाण. आतां हांगच्यान तर सकयले वटेन तर ते ते सायडीन तर सामके व्हडले व्हडले फोंड पडला, कित्याक थिंग कोण हें करना, कितें रस्त्यार कांय करूं ना. तेका लागून ते सायडीच्यान वचपाचें सोडलें, तेका लागून दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टींतल्यान आमकां वचपा पडटा. सो हो जो रस्तो आहा हो आमचो आनी आमी कितें करता, आमी आमी रिपेर करून घेता म्हण सांग. बट कितें आहा, कितले केले जाल्यार सुद्दां आमचे ल्हान भुरगे आहा, रातच्या टायमार हिंगा वचपा येवपा ते भुरगे बीन कितले ता पडून धोंपर फुटला कोणाले आनी कितें जाला. सो असले प्रॉब्लम आमी फेस करता. सो हांव जावं आमचो हो मनसूर भाई आतां येयला तो, जावं आमचे कोणी आमदार आहा, तेंच्या कडेन रिक्वेस्ट करून मागता की बाय आमचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करचो म्हणून.